नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या आवाज गोयचो या बुलेटिनात तुमका येवकार हा वर्षा आश्वेकर. सविस्तर खबरां आदी पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. शिरगाव जाल्ल्या चेंगराचेंगरीचो अहवाल समितीन 5 दिसांनी केलो सादर. आदले पुलीस अधीक्षक उपअधीक्षक जिल्लो अधिकारी देवस्थान समिती. जापसालदार आसा सरकार दोशी करतले कितें. भारत पाकिस्तानामधील निर्माण झालेल्या तणावाच्या फाटभुंयेर नुस्तेमाऱ्यां खातीर खासा मार्गदर्शक तत्वां जारी. नुस्तेमारी जेटीचेर कसलीय दुबावीत हालचाल जाल्ले दिसून आयली जाल्यार करपाचे दिले आदेश. पाकिस्तान हवाई सीम पार करून केल्ले ड्रोन हल्ले भारतान भायर आयले. प्रत्युत्तरात भारताकडल्यान पाकिस्तानाक केले 4 हल्ले. पाकिस्तानाची व्हड जाले नुकसाण. उत्तर गोय जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालयात बॉम्ब उडोवपाची आसली आयली मेल. पुलीस आनी बॉम्ब स्क्वॉड पथकात कार्यालयाची केली तपासणी. पाकिस्तानी हल्ल्यात सुरक्षा कवच थारपी S-400 मिसायलाचे यश मनोहर भाई पर्रीकराकूच. आणि कानोळे 2 दुकानां उज्यान लासून जाली गोबर. सुमार 7 लाखाचे जाले नुकसाण. उजो पालोवपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणात. आता खबरो विस्तारान. शिरगाव जात्रेत जाल्ले चेंगराचेंगरीत महसूल सचिव संदीप जॅकिस ह्याच्या फुडारपणाखाला चौकशी समितीन निमणे 5 दिसांनी आपलो अहवाल सरकाराक सादर केलो. ह्या अहवालात प्रमाणे आदले पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल, आदले उपअधीक्षक जिवबा दळवी, उत्तर गोंयची आदली उप जिल्लो अधिकारी स्नेहा गीते, देवस्थान समिती आदले डिवचलचे उप अधीक्षक समितीचे खोर्जुयेकर, आदले पुलीस निरीक्षक दिनेश गावडे हांच्या थळावे पंचायतीत जापसालदार आसा. सरकार दोशींचेर कितें कारवाय करतले हाचेर सगळ्यांचे लक्ष आसा. शिरगांव जात्रेक होमकूंड पेट्टना थंय जाली स्टॅम्पेड आनी तितून भितर 6 जाणांचो जीव गेलो आनी कितलेशेच पेशंट जखमी आसात आनी ते बांबोळे आपलो उपचार घेतात. आनीक हे सगळे फाटभुंयेर सीएमान वेरी नेक्स्ट डे शेनवाराक सांजची एक मिटींग घेतली आनीक ते मिटिंगेक सांगले की 24 वरां भितर हेचो जो फॅक्ट फायंडींग कमिटीचो जो एक रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट येतलो. पूण तो रिपोर्ट येवपाक खुबसो डिले जालो आनी काल सीएमान सांगलां की हो जो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट जो आसा तो गव्हर्मेंटा कडेन पावलेलो आसा. आनी तेच बरोबर आमकां सुत्रां कडल्यान अशी म्हायती मेळिल्ली आसा की फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट जो आसा त्या रिपोर्टान क्लियरली जो आदलो SP नॉर्थ गोवा SP अक्षत कौशल, मागीर आदली नॉर्थ गोवा जी कलेक्टर आशिल्ली स्नेहा गीते, मागीर DYSP जिवबा दळवी, तसोच PI जो आशिल्लो दिनेश गडेकर, मागीर तसोच डेप्युटी कलेक्टर भीमनाथ खोर्जुयकर आनी पंचायत तशेंच पंचायत सेक्रेटरी हे सगळे जे आतां तुमकां हांवें सांगलां ते हे सगळे तितून रिस्पॉन्सिबल आसात. आनीक जी स्टॅम्पेड जाली ते स्टॅम्पेडीक खंय ना खंय प्रशासन हे खंय तरी चुकलां आनीक खंय तरी हेंची चूक जाल्या अशी आमकां सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळिल्ली आसा. असो हो जो रिपोर्ट आसा तो गव्हर्मेंटा कडेन पावलेलो आसा. आनी एक गजाल म्हणजे जी ब्रेस्ताराक जी कमिटीन जी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली तितून दिनानाथ गांवकर हो जो प्रेसिडेंट आसा तेणी बीन एक आरोप असो केल्लो की तांकां खंय मामलेदारा कडल्यान जो प्रोसिजर करपाचो आशिल्लो, जो शिरगांव जात्रेची जी वेवस्था करपाक लागून मामलेदाराचो जो प्रोसिजर आशिल्लो तो मामलेदारान खंय ना खंय हो सगळो प्रोसिजर करपाक लेट केलो असो तेंचो एक आरोप आशिल्लो. आनीक तेजे फाटोफाट हो जो फॅक्ट फायंडींग रिपोर्ट जो येयल्लो आसा त्या रिपोर्टान हे सगळे प्रशासनाचे जे अधिकारी आसात त्या अधिकाऱ्यांचे डायरेक्ट बोट दाखयल्लें आसा की तेंची खंय तरी चूक जाल्या अशें ह्या फॅक्ट फायंडींग रिपोर्टान सांगलेलें आसा. सो आतां हो जेन्ना रिपोर्ट सीएमा कडेन पावता तेन्ना पळय सारकें आसतलें की हे जे कोणाची चूक जाल्या म्हणून फॅक्ट फायंडींग रिपोर्टान येयल्लें आसा तेंचेर सरकार कितें कारवाई करता. कित्याक 6 जाणांचो जीव गेल्लो आसा आनीक तेजे भायर कितलेशेच 70 जाण सुमार जखमी जाल्ले आनीक तितूनचे थोडे अजून हॉस्पिटलान आपलो इलाज घेतात. सो पळय सारकें आसतलें की सीएम हेजेर कितें कारवाई करता. सो हेजी जी अपडेट आसा ती अपडेट आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन नितीन बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून.
भारत पाकिस्तानामध्ये निर्माण झालेल्या तणावाच्या फाटभुंयेर नुस्तेमाऱ्यां खातीर आता खासा मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात। नुस्तेमारी राज्याच्या प्रादेशीक उदकांतूच नुस्तेमारी करची अशें तांचें म्हणणें। बोट धन्यांनी दर्यांत वचून दर एका बोटीच्या चालक दळाच्या वांगड्यांची पुराय म्हायती संबंधीत वाठारांतल्या नुस्तें अधिकाऱ्याक दिवची, तशेंच नुस्तेमारी खातीर वचचे पयलीं नुस्तेमारी पास घेवन परतल्या उपरांत आयिल्ल्याची म्हायती दिवपाकूय तांकां सांगला। ते भायर नुस्तेमारी जेटीचेर कसल्याय दुबावीत हालचालीचेर लक्ष दवरपाची तांकां सुचोवणी दिल्या। पाकिस्तानात भारताची हवाई सीम पार करून 4 वाहीत तळांचेर हल्ले केले। देशभरात 36 जाग्यांचेर 400हून ड्रोन हल्ले केल्ल्याचे कळटा। पुंछ हांगासरच्या गुरुद्वाराचेर लेगीत पाकिस्तानात हल्लो केलो। ह्या हल्ल्यात पाकिस्तानान कुर्कस्तानाचे ड्रोन वापरिल्ले। ह्या ड्रोनाची फॉरेन्सिक तपासणी जातली। भारतान केल्ल्या प्रति हल्ल्याक पाकिस्तानाचे व्हडा प्रमाणात नुकसाण जाल्ल्याचे कळटा। Pakistan military carry out multiple violations of Indian airspace along the entire western border with an intent to target military infrastructure. Pakistan military also resorted to firing of heavy caliber weapons along the line of control. Along the international border and line of control, drone intrusions were attempted from Leh to Sar Creek at 36 locations with approximately 300 to 400 drones. Indian Armed Forces brought down a number of these drones using kinetic and non-kinetic means. The possible purpose of these large-scale aerial intrusions were to test the AD systems and gather intelligence. Forensic examination of the drone debris is being undertaken. Preliminary reports suggest them to be of Aziz Guard Songa drone of Turkey. Later in the night, an armed UAV of Pakistan attempted to target Bhatinda military station, which was detected and neutralized. In response to the Pakistani attack, armed drones were launched at 4 air defense sites in Pakistan. One of the drones was able to destroy an AD radar. Pakistan also carried out artillery shelling across the line of control using heavy caliber artillery guns and armed drones at Tangdhar, Uri, Poonch, Mendhar, Rajouri, Akhnoor and Udhampur in Jammu and Kashmir area, which resulted in some losses and injuries to Indian Army personnel. Pakistan Army also suffered major losses in Indian retaliatory fire. Additionally, Pakistan's irresponsible behavior again came to fore. Pakistan did not close its civil airspace despite it launching a failed unprovoked drone and missile attack on 7th May at 8:30 hours in the evening. Pakistan is using civil airliners as a shield, knowing fully well that its attack on India would elicit a swift air defense response. This is not safe for the unsuspecting civil airliners, including the international flights which were flying near IB between India and Pakistan. The screenshot we just showed and we shall share with you, it shows the data of the application Flight Radar 24 during a high air defense alert situation in the Punjab sector. As you have seen, the airspace on the Indian side is absolutely devoid of civil air traffic due to our declared closure. However, there are civil airlines flying the air route between Karachi and Lahore. Amongst the other civil aircraft that you can see, we have highlighted an aircraft which is Airbus 320.
उत्तर गोंय जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालयात बॉमान उडोवपाची धमकी एका अनवळखी मनशान दिल्ली. उत्तर गोंय जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालयात धमकीचो मेल आयलो. धमकीचो मेल येना फुडेंच कर्मचाऱ्यांनी पुलिसाक कळीत केले. उपरांत पुलीस तशेंच बॉम्ब स्क्वॉड पथकान जिल्लो अधिकाऱ्याच्या कार्यालयात वचून तपासणी केली, पूण तांकां कितेंच सापडलें ना. देखून बॉम्बच्या धमकी बाबतींत भिवपाची आनी काळजी करपाची गरज ना अशें उत्तर गोंयची जिल्लो अधिकारी यशस्विनी बी हाणें दिली म्हायती. So we received a threat today around 11:30 that one of our additional collectors is under threat of a bomb. So we intimated the police and also the bomb squad, who came to the site immediately, and they verified everything in the premises and have given a go ahead to operate. So we've resumed our functions, normal functions in the office. There's nothing to panic, nothing to worry about. So everybody can just normally function as usual. It was a mail to our office, and the same was communicated to the police. The bomb squad has verified and given us a go ahead. So nothing suspicious found in this building? Nothing has been found. That's why they've given a go ahead. मेल येयले आमकां ब्लास्ट करता म्हणून. कितल्यांक सुमार मेल येयली? मेल एक्झॅक्ट टायम सकाळी आयज येयले आनी आमी सकाळी चॅक केलें. ओके 3:30 पयलीं भायर सरा नाजाल्यार ब्लास्ट करता अशें म्हणून. हय पयलीं एक आमकां ऑफिसान बार्देज म्हापसा गेल्ली तशी सेम मेल आतां आमकां केल्या. सो आमी पुलिशेक पळयले. मेल धाडपी कोण मुप्पल लक्ष्मणराव @outlook.com तेच आसा. ते केन्ना 3:30 ब्लास्ट केलो? इवॅक्युएट बाय 3:30 PM म्हणून मेसेज येयला. तुम्ही हे सगळं स्टाफ भायर येतो सर? स्टाफ भायर काडलो. फुल मिडियासाक सांगला चॅक करता. पाकिस्तानी हल्ल्यात देशाचे सुरक्षा कवच थारपी S-400 संरक्षण प्रणालीचे यश आदले संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर हांकां वता. मनोहर पर्रीकर संरक्षण मंत्री आसतना तांच्या तत्वा खाला रशिया हांचे कडल्यान 5 S-400 एअर मिसायलां घेवपाचो करार केल्लो. सध्या ज्या तरेन भारतान पाकिस्तानाक सुदर्शन चक्र अर्थात हेच S-400 मिसायला वरवीं मात दिली ताचे श्रेय गोंयचे सुपुत्र मनोहर भाई पर्रीकरा हांकां वयता. ताकाच लागून गोंयकारां खातीर ही अभिमानाची गजाल आसा अशें भाजपाचो म्हणयारो गिरीराज पै वेर्णेकर हांचें म्हणणें. पाकिस्तानी हल्ल्यात देशाचे सुरक्षा कवच थारपी S-400 संरक्षण प्रणालीचे श्रेय आदले संरक्षण मंत्री मनोहर भाई पर्रीकराक वता. रशिया कडल्यान 5 S-400 हवाई संरक्षण प्रणाली घेवपाचो करार मनोहर पर्रीकर संरक्षण मंत्री आसतना तांच्या नेतृत्वा खाला जाल्लो. सध्या ज्या तरेन भारतान पाकिस्तानाक सुदर्शन चक्र अर्थात S-400 प्रणाली वरवीं मात दिली ताचे श्रेय गोंयचे सुपूत मनोहर भाई पर्रीकर हांकां वता. ताका लागून गोंयकारां खातीर ही अभिमानाची गजाल अशें भाजपाचो म्हणयारो गिरीराज पै वेर्णेकर हाणें म्हटलें. म्हाका दिसता एक प्रत्येक गोंयकारा खातीर म्हणजे भारतीयां खातीर प्राऊड मुवमेंट आसाच, पण गोंयकारां खातीर भाईचें जें कंट्रिब्युशन आसा डिफेन्सान, एक म्हणजे जेन्ना S-400 आज आमी पळयलें की 12-14 सायटांचेर तांणी अटॅक केले, कंटिन्युअस मिसायल्स अटॅक केले, आनी S-400 जी आमची सिस्टम आसा, एअर डिफेन्स सिस्टम आसा, तातूंत तांणी देशाक प्रोटेक्ट करपाक एक खूब मोलाचो वांटो उबारलो. पण जे सगळ्याकीन पयलीं म्हणजे S-400 जाय हे आर्मी केन्नाच्यान सांगीत आशिल्ली, बट पयल्या फावटी जर डिफेन्स एक्विजिशन कावन्सिलान ताका अप्रुवल दिलें जाल्यार ते 2015 जेन्ना मनोहर भाई पर्रीकर आमचे डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्ले. आनी आमी जर तशें पळयत जाल्यार ते 2.5 वर्सांच डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून उरले, पण तांचे जे कंट्रिब्युशन आसा म्हणजे आज तुमी पळयशात जाल्यार इंडियेचो जो पाकिस्तानाचेर ऑफेन्सिव्ह आशिल्लो तातूंत राफेल जेट्सान खूब मोठो एक रोल प्ले केला. आनी म्हाका दिसता राफेल जेट सुद्दां जेन्ना इंडियेन घेवपाचो निर्णय केलो ती फूल डील सायन सुद्दां आमच्या मनोहर भाईन केल्या. तर S-400 आसत, राफेला सारकी जेट्स आसत, किंवा आज जी नेव्हीची P-8I आसा जी एअरक्राफ्ट आसा ती मनोहर भाईच्या टायमार प्रोक्युअर जाल्ली. इतलेंच न्हय तर आता म्हाका दिसता जेन्ना इंडियन नेव्ही जर इन्वॉल्व जाली जाल्यार आमची तेजस एअरक्राफ्ट आसा ती इन्वॉल्व जातली. आनी परत तेजस हो प्रोग्राम ऑलमोस्ट बंद पडपाच्या वाटेर आशिल्लो, पण अशा टायमार मनोहर भाईन तातूंत स्टेप इन जावन कितल्योश्योच मिटिंगो घेवन तो सिस्टमान इंडक्ट करून घेतल्यो. तर म्हाका दिसता मनोहर भाईचे कंट्रिब्युशन हे इतले खूब आसा म्हणजे डिफेन्सान. आनी आज जेन्ना आमी इंडियन
म्हणजे इंडियेक प्रोटेक्ट करूंक शकतात. म्हाका दिसता त्या डिफेन्स हातून मनोहर भाईचो रोल खूप आसा. ते S-400 जे वापर जाला ताचेर आज सकाळच्यान म्हाका खूप मेसेजीस येता, व्हॉट्सएपारूय येता आणि फेसबुकारूय येता. तेन्ना बाबा आसतना त्याचे डिसिजन जाल्ले, पण हाचे श्रेय हे एका मनशाक वचना. इट्स अ कलेक्टिव्ह डिसिजन. पयलींच्यान 2014तल्यान जे सरकार आयला ताणें डिफेन्सा बाबतींत अशे अनेक निर्णय घेतल्या आनी तातूंतल्यान हो एक निर्णय आशिल्लो आनी ते घेवपाक बाबान एक व्हडलो रोल केला. एका गोंयकारान तातूंत भाग घेतला. देशाच्या रक्षणा खातीर एक निर्णय घेवपाक मोठो वांटो आसा एकदम वयल्या स्तरार. हे सगळ्यांक आमकां अभिमानाची गोश्ट आसा आनी म्हणून सकाळच्यान व्हॉट्सएप फेसबुकार अनेक मेसेजीस पळोवपाक मेळ्ळ्या. S-400चे हे आसा मेन म्हणजे ताची केपेबिलिटी इतली आसा की अमेरिकेन काटसा म्हणून एक लॉ आसा, काउंटरिंग अमेरिकन एडवर्सरीज बाय थ्रू सँक्शन्स ऍक्ट म्हणून. ताच्या अंतर्गत इंडियेचेर सँक्शन करता म्हणून थ्रेटन केल्ले आनी ते थ्रेट आसून सुद्धा इंडियेन तांकां काय हे न करता ते डील फुडें व्हेला. म्हणून एक अभिमानाची गोष्ट आसा की गोंयकारान तातूंत एक मोठो वांटो घेतला म्हणून. पण एक कलेक्टिव्ह डिसिजन आसा सरकाराचे. अनेक रक्षा मंत्री आणि अनेक हे येयला ते मोदीजींच्या लिडरशिपान तांणी हे डिसिजन घेतलं. गौरेश गांवकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कानोळे ओड्डा केंद्रा बँके लागसार आशिल्ले 2 जनरल स्टोराक शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागपाची घडणूक घडली. ह्या घडणुकेत ही दोनूय स्टोर उज्यान लासून गोबर जाली. ह्या घडणुकेत दुकानांचे धनी लॅरेन्स पेरेरा आणि एमरॉल्ड पेरेरा हांकां दुखापत जाल्ल्यान लागसारच्या हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर दाखल केला. घडणुकेची म्हायती मेळटाच उजो पालोवपी दळान घडणूक स्थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो. सुमार 7 लाखांचे नुकसाण जाल्ल्याची म्हायती उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी दिली. शॉप कॉट फायर नियर कॅनरा बँक वाटता. सो इमिडिएटली आमी गाडी टर्न आउट केली. आमी हांगा 12-2 पावलेले आसा. येवन पळयत जाल्यार फायर मेजर आसलो. आमी येवच्या पयलीं ऑलरेडी 2 सिलिंडर ब्लास्ट जालेले आसा. सो इमिडिएटली आमी येवन आमची ड्युटी करून आमी कुलींग केल्लें आसा. उजो पारेल्लो आसा कितें आसा तें आनी सिलिंडर बाकीचे सगळे आयटम सेपरेट केल्ले आसा. सो तेतून 2 कॅज्युअलिटी जाल्ली आसा. शॉपाचे ओनर पॅरीस जनरल स्टोर म्हणून शॉपाचें नांव आनी ओनराचें नांव आसा लॉरेन्स पेरेरा आनी एमराल्ड पेरेरा. एज 62 and 68 and 62 तांकां मायनर इंजरी जाल्ली आसा. आमी तांकां हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्ले आसा. तांकां मायनर इंजरी बंद जाल्ली आसा तांच्या कडेन. सो ते आनी आमी आमकां रिनफोर्स करपाक फोरवर्डची गाडी येयल्ली आसा. सो त्या आमी दोनी टिमींनी मेळून उजो सेफ तरेन कंट्रोलान हाडलो. शॉपार ओनर स्टेटमेंट ओनर म्हणटा की आपल्याक शॉर्ट सर्कीट जाता तें दिसलें, वायरीन सुद्दां जाता दिसलो आपल्याक. सो ओनराचो स्टेटमेंट आसा. तरी आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा की बाबा कसो लागलो. ते आमचें चालू आसा. आमी बरोबरच कळ्ळें आनी सिलिंडर तेंच्यांनी हांगा दवरलेलो तेच आमी तांकां इन्क्वायरी चालू आसा. तुमी कित्याक दवरलो, कितें करता ते. 2 सिलिंडर आसले हांगा. एक फूल आसलो आनी एक हाफ आसलो. पण दोनी सिलिंडर ब्लास्ट जाल्ले आसा. आमी येवच्या पयलीं दोनी सिलिंडर ब्लास्ट जाल्ले आसा. अरावंड 11:30 जो उजो पेटला. आमकां जेन्ना कळोन येयलें आमी कोर्टार येयले आनी हांगासरले लोकल लोक हेल्प करतात सगळ्यांक ते सामान बीन काडपाक. आयज कसलो तरी ब्लास्ट जालो. त्या म्हणसर आमची फायर ब्रिगेड गाडी येवन ते मागीर एक्टिव्हिस्ट केलो आनी सगळे लोकल सगळ्यांनी हेल्प करून ते एक्टिव्हिस्ट जालो. मडगांव नगरपालिकेन शुक्रारा आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्ते स्वताच्या वेबसायटीचे लोकार्पण केले. डिजिटलायझेशन ही काळाची गरज आसा. ताका लागूनच सामान्य लोकांक हाचो खूब फायदो जातलो अशें मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांचें म्हणणें. नगरपालिकेन ही वेबसायट वेळाच्या वेळार अपडेट आनी देखरेख करची जेणे करून ह्या वेबसायटीचो लाव थळाव्यांक घेवपाक मेळटलो अशें आव्हान आमदार कामत हाणें ह्या वेळार केलें. टेक्नॉलॉजीच्या युगात आज वेबसाईट आसप ही अत्यंत गरजेची. आता इतले दीस प्रयत्न करून तांणी ही वेबसाईट म्हणजे जीएलान तांकां हेल्प केलो आनी ही वेबसाईट चालू जाली. हांव पयलीं तुमचें अभिनंदन करता. एक बरें काम केलें. पण ही वेबसाईट करून हांव फक्त वेबसाईटूच आसा ताचेर हांव समाधानी ना.
म्हज्या मतान तुमी एक म्हयने भितर युअर वेबसायट शूड बी फंक्शनल अँड ऑल सर्विसीस शूड बी पुट ऑन द वेबसायट. हाचे खातीर कितें तुमकां डिस्कस करपा जाय, पणजे कोणा कडेन मिटींग घेवपा जाय, आयटीचो हेल्प जाय, GLRचो हेल्प जाय, म्हाका सांग. ते फूल हेल्प करपा जाय. पूण एक म्हयने भितर आमी सगळ्यो थोड्यो थोड्यो ज्यो सर्विसीस आसात, कोणाक समज कितें जाय ते वेबसायटीचेर वचूनच ताका मेळपाक जाय. ते तुमी कशें करपाचें करात, जाल्यार तो वेबसायट थोडो यूज जाता. नाजाल्यार आमी फक्त आमची वेबसायट जाली अशें म्हणून समाधानी आसपाक जायना. वेबसायट इज द फर्स्ट स्टेप, बट वेबसायट हॅज टू बी व्हायब्रंट वेबसायट, सामकी क्लियर वेबसायट. ताजो फायदो सामान्य मनशाक जावपाक जाय. आतां चॅरपर्सनान डिक्लेअर केलें की व्हॉट्सॲप नंबर इज ए गुड थिंग. हांव खरेंच तुमकां फरके दिता, कारण त्या नंबराचेर कोणेय फोटो काडून धाडपा जाता, कोणेय मेसेज घालपा जाता, अँड विदीन 24 hours म्युनिसिपालिटी शूड टेक एक्शन. अशें जावपा जाय. 24 वरां भितर एक्शन जावपा जाय. नाजाल्यार देन दे शूड कॉल अँड से दॅट बाबा आपणे फोटो घालो, आपणे मेसेज घाल्ली, काय एक्शन जालें. दॅट इज द रियल कन्सेप्ट बरो आहा. म्हाका अजूनय कळना, 2.5 वर्सां जालीं एज अ चॅरपर्सन. उठसूट नगरपालिकेचेर क्रिटिसिजम करतात. आमी कितलेशेच बरें करपाचे प्रयत्न करतात, पूण क्रिटिसिजम हे आसताच. आनीक हांव सदांच अशें चिंतत आयलां की जे एक जाग्यार बरें आसता ते फाटल्यान वायटी आसता अशें म्हणून हांव आमी काम करीत आसात. सहकार्य सगळे आमचे कावन्सिलाचे सहकार्य सदांच मेळत आसता. तातूंतल्यानच हो एक दृश्टीकोन आयलो की वेबसायट म्युनिसिपालिटी तयार करची, की तातूंतल्यान खुबशे 1 ते 2 ते 3 पावटी मारपाक पडल्यो की मनीस ऑटोमॅटीक, आनी ह्या गरमेच्यान मनशाची तकलेक ऑटोमॅटीक गरमी वाडटा आनी आमची म्युनिसिपालिटी क्रिटिसायज करपाक लागता. आपले 4 पावटी मारले मरे, आपल्याला ट्रान्सफरच जालो ना मरे. आनी त्या दृश्टीकोनान सगळे खबर येता की ME, AE आनी JE सगळे मेळटकीर आमी एक वेबसायट तयार करची. मडगांव नगरपालिकेचे वेबसायट आनी त्या दृश्टीकोनाचेर आमी रिसर्च करपाक सगळें करपाक तयार केलें. फाटले कांय दिसा सावन गरमी बरीच वाडल्या. हे फाटभुंयेर राज्य आपत्ती वेवस्थापन अधिकाऱ्यांनी गरमेच्या उबाळ्यापासून लोकांक काळजी घेवपाचो सल्लो दिला. खास करून लोकांनी आपल्या ल्हान पिरायेच्या भुरग्यांक आनी पाळीव जनावरांक कशी काळजी घेवची हाचें बी सांगलां. पळयात पुराय बातमी. राज्य आपत्ती वेवस्थापन अधिकाऱ्यांनी राज्यात सध्या सुरू आशिल्लो वताचो रखरख आनी गरमेच्या उबाळापासून लोकांक काळजी घेवपाचो सल्लो दिला. विशेष करून लोकांनी आपल्या ल्हान पिरायेच्या भुरग्यांक वा पाळीव जनावरांक पार्क केल्ल्या गाडयेक सोडून दिवचे न्हय. तशेंच दनपारची 12 ते 3 वरां मजगतीं रखरखत्या वताक वचप टाळचें. डाग, दाट व घट कपडे घालचे न्हय. भायर उश्णताय चड आसल्यार कश्टाची कामां करची न्हय. दनपारच्या वेळार वताच्या भारार रांदपाचें टाळचें. मनशांतल्या आंगांतलें उदक कमी करपी सोरो, च्या, कॉफी आनी कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक्स पिवपाचें टाळचें. तशेंच चड प्रोटीन आशिल्ले आनी भेळशेल्ले अन्न खावचें न्हय. राज्य आपत्ती व्यवस्थापन म्हणजे डिझास्टर मॅनेजमेंटान जी भायर ह्या दिसांनी गरमी चल्ल्या, जी भायर रखरखते वत आसा, ताका लागून काही अशे नॉर्म्स सांगलेले आसात ते गोंयकारांनी पाळचे अशें तेणी सांगलेलें आसा. जाल्यार ते कितें आसा ते पळोवया. जाल्यार तेणी म्हटलेलें आसा ल्हान भुरगीं तशेंच जे पाळीव प्राणी बीन आसतात तांकां दनपारच्या वेळार गाडयेन सांडून लोक वतात आनीक मागीर तांकां थंय गरमेन त्रास जावपाक शकता. म्हणून तेणी सांगलेलें आसा की अशे जे पाळीव प्राणी म्हणात किंवा ल्हान भुरगीं आसात तांकां गाडयेन सांडून वयचे न्हू. तेच बरोबर दनपारचे 12 ते 3 ह्या टायमार वताक भायर सरचें न्हू. आनी समज भायर सरचेंच पडटा जाल्यार अशें चड कश्ट करपी अशें आमच्या आंगाक त्रास जाता तशें काम 12 ते 3 ह्या टायमार करचें न्हू. तेच बरोबर डार्क कपडे तशें दाट कपडे हे घालपाचे टाळपाक जाय. मागीर तेच भायर उश्णताय चड आशिल्ल्या कारणान दनपारचे भायर थोडे लोक रांदतात, सो तांकां दनपारचे भायर वताक रांदूं नाका अशें तेणी सांगलेलें आसा. मागीर मनशाच्या बॉडीन जें उदकाचो प्रमाण आसता तें कमी करपा सारकें अशे लोक सोरो पितात किंवा खुबशे अशे ड्रिंक्स पितात जेणे करून तें आंगान जें उदकाचें प्रमाण आसता तें कमी जाता. तशें सोरो म्हणात किंवा सॉफ्ट ड्रिंक म्हणात किंवा
च्या कॉफी हेणे तुमच्या आंगांतले जे उदकाचें प्रमाण आसता तें कमी जाता तें जावपाक जायना म्हणून असली जी पिवपाची जी ड्रिंक्स आसतात ती टाळपाची अशें हेंवूय तेणी सांगलेलें आसा. तेच बरोबर चड प्रोटीन आशिल्लें किंवा भेळशेल्लें जें खाण आसा तें खाण खावपाचें टाळपाचें हेंवूय बीन तेणी मेन्शन केल्लें आसा. सो ह्या दिसांनी गरमी खूब जाता आनीक ह्या गरमेक लागून अशे खुबशे त्रास लोकांक जातात. हे सगळे पळोवन डिझास्टर मॅनेजमेंटान हे जे नॉर्म्स आसात ते घातलेले आसात. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. विजेची थकबाकी वसूल करप ही आमची जबाबदारी आसा, मात वीज थकबाकीचेर विजेचो दर थारना अशें वीज खात्याचे मुख्य अभियंते स्टीफन फेर्नांडीसान सांगलें. विजेचो दर जनते कडल्यान मेळपी येणावळाचेर आधारीत आसता. थकबाकीचेर न्हय, वीज विकत घेवपाचो खर्च, कर्मचारी खर्च, आस्थापनांचो खर्च आनी हेराचो हो वीज दर थारता आनी जी येणावळ ग्राहका कडल्यान येता ताचे वयल्यान आमी वीज दर थारयतात अशी म्हायती वीज खात्याचे मुख्य अभियंते स्टीफन फेर्नांडीसान दिली. ड्यूज आसा न्ही ते ड्यूज एक्चुअली वी हॅव टू रिकवर, पूण ड्यूजाक लागून तारीफ हायक जाता अशें ना. कित्याक तो ड्यूज आर सेपरेट. ड्यूज येवं वा येनाका दोज वी आर कन्सिडरींग एज इफ द ड्यूज हॅव ऑलरेडी बीन पेड. सो जी तारीफ डिसायड जाता ती हाऊ मच मनी इज गोइंग टू कम फ्रॉम द पब्लीक एंड वॉट इज द एक्सपेंडिचर. हे दोनूय फॅक्टर घेवन तारीफ डिसायड जाता. तारीफ अशी डिसायड जायना कितले ड्यूज आसा तेचे. समज ड्यूज येवना जाल्यार तारीफ वाडटली अशें ना. कितलो तारीफ आमी एक्सपेंडिचर करता इन टर्म्स ऑफ पावर परचेज, O&M कॉस्ट, ANG कॉस्ट, एम्प्लॉई कॉस्ट आनी एंटायर एस्टाब्लिशमेंट कॉस्ट हो ताजो एक्सपेंडिचर आमी पळयता. पावर परचेज कॉस्ट पळयता आनी जी रेवेन्यू आमकां कन्ज्युमरांतल्यान येता जी रिकवर जावं वा रिकवर जायना ती पळोवन आमी तारीफ डिसायड करता. So it doesn't have any relation with the pending dues, but it is our duty to get the dues collected and see that everybody pays on time. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव वर्षा आश्वेकर तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलाय